आता तरी जातलें काय दिसता म्हणून अजून म्हणल्यार ताका 2 वर्सां जाली ना सांगपाचें म्हणजे अजून 2 वर्सां जावपाचें आसा. पूण खरोखरच हांव आमच्या मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता. आमकां मेन सुवातेर म्हणल्यार आमी जवळ जवळ 1.5 वर्स चिंतले की आमकां शिफ्टिंग पुलीस स्टेशन खंय करतलो. ते आमकां शिफ्टिंग करपाक पयलीं मेळ्ळें ना. आमी पयलीं ट्युरिजमाचें मागलें, ट्युरिजमाचे अडखळ येवंक लागले. मागीर फिशरीचें मागलें, आमी धांवजे वयताना पळय थंयसरूय मागलें, थंयय आमकां शिफ्टिंग करूंक मेळ्ळें ना. ह्या कारणाक लागून आमकां लास्ट मागीर आमचो एक्सपोजिशन जेन्ना पळय जालें, जेन्ना आमी सेक्रेटरीएट म्हणून बांदलेली ओल्ड गोवा, आमकां तितून चान्स पडलो. मुख्यमंत्र्यान सांगलें की तितून शिफ्ट करया आनी पुलीस स्टेशनाक हात घालया. आतां परत ताका कितें तें लास्ट आनी टेंडर जाल्लें, आतां परत चेंज करचें पडलें. सो आतां ऑलरेडी 4 दिसां भितर तें टेंडर चेंज जावन पास करून सगळें कॉन्ट्रॅक्टूय ऑलरेडी कोणाक दिल्लो आसा. जागो खंय हे केला फायनलायज? सेम पुलीस स्टेशन. पळय चेंज करपाले न्हू थंयचे हरशीं. आमी 5000 जागो सोदताले पूण जागो आमकां अवेलेबल मेळ्ळो ना. तेज्या कित्याक हें पुलीस स्टेशन खूब जाग्याचेर लागता, व्हडलो एरिया आमकां मेळटा. आनी सांताक्रूज त्या सायडीच्यान लागता, रिबांदर लागता, मागीर चोडणा लागता, 3 फेरी लागता, दिवाडी सगळें म्हणजे मोठें व्हडलें पुलीस स्टेशन हें जाता. म्हणजे लोकवस्ती खूब. ताका लागून आमी आतां कितें केलें, तो 5000 सोदचे पेक्षा जें आसा, कारण गोंयच्या साहेबा कडेन थंय दिसाक 20,000 लोक ट्युरिस्ट येता, थंय कितें इन्सिडंट्स घडोवंक नाका. कोणी आयज तुमी पळयला चोर म्हण कितें म्हण कोणाक पॉकेट मारता आनी कितें करता अशें म्हणून त्या खातीर आमी तें पुलीस स्टेशन सामकें गरजेचें, सामकें म्हणजे अत्यंत गरजेचें. ह्या खातीर आमी तेजें आतां म्हाका दिसता एसेंब्ली सोंपोवन रोखडेंच आमी काम सुरू करतले तेजेर. ओके, दुसरें म्हणटा तें काल 24 पोर्टफोलियो जाले, तुजे PWD आशिल्ले. सो वॅन यू टॉक अबाउट PWD तुमचे 24 न्हू 25 आसलेल्यो, 25 आसलेल्यो पोर्टफोलियो. सो PWDचे आयज तूं वचून मुद्दम पळय, आयज काम करपाक सुरू केलें. आयज काम जे पॅचीस आहा, जे आमी डिमांड जे इलेक्ट्रिसिटीन घडलेले आनी मागीर तेका 1 फूटभर ते भितर गेल्ले, भुरगीं स्कुलाची पडटाली, लोकूय गाडी पिड्यार जाताली. ताका लागून जे आमी पळय काडलेले, मुख्यमंत्र्यान जेन्ना हांवें तेजे काल वचून सांगल्या उपरांत फटाफट आयज काम सुरूय केलें. मुद्दम वचून दिवाडे पळया, कुमारजो आमचें काम सुरू आसा. म्हणजे सामकें बरें. आनी जर वच जर बरें पडलें जाल्यार गणेश चतुर्थीचे पयलीं आनी आमच्या बोनेरा पयलीं सांगडाच्या पयलीं सगळे रोड बरे चकचकीत जातले. इवन तूं रावता पळय त्या वाठाराचो सुद्दां रोड फाल्यां नाल्यार आयज सुद्दां सुरू जावंक शकता. ओल्ड गोवाच्यान डिमांड आहा, मास्टर प्लॅन हो जावंक जाय. कारण ओल्ड गोवा हेरिटेज सायट, युनेस्को सायट, ताका लागून हो मास्टर प्लॅन सामको आमकां चड गरजेचो आसा. आनी तो आमी मुख्यमंत्र्याक बसोन TCP मिनिस्टरा कडेन बसोन आमी ते करून घेतले. आनी ओल्ड गोवाचें म्हणटा पळय न्हू, तें आमी सारकें एक मनान धरून आसा की थंयसर आजू बाजू जे पळय कितले अमके मिटर जे बफर झोन डिक्लेअर केल्ले, तितून आमी कितें येवपाकूय दिना आनी दिलेय ना परमिशन. राजेश बाब, आनी एक विशय म्हणटा पळय तो एक सांग, तूं एक 300 मिटर जागो घेता, तितून तूं घर बांदपाक सगळीं परमिशनां काडटा. तेजेर तूं हें सगळें फायनलायज पयलीं करना न्ही की बाबा आपल्याक उदक आसा काय ना. घर बांदप ओके, आमी सेंग ह्यूज प्रोजेक्ट आतां कोणी एक पास करतलो ताका ते दिवपाकूच जाय. आयज आमकां कितें केलां, आमचो WID मिनिस्टर सुभाष भाऊ शिरोडकार जवळ जवळ आमी 100 धरणां बांदपाचो प्रपोजल घातला. आनी ऑलरेडी 3 आमची धरणां म्हणजे सारके एंडाच्या हेजेर पावलेले आसा, जेणे करून आमकां उदकाचें तूं जाणा गोंयान आमचो पावस आमकां देवान भरपूर दिल्लो आसा. ताका लागून आमकां उदकाचो येणाऱ्या आनी म्हाका दिसता 1-2 वर्सांनी व्हडलोसो इफेक्ट आमकां जावचो ना. आतां गांजेचोय आमचो प्लांट जर जालो जाल्यार आमकां ओपा जें उदक येता तें भायल्या भायर आमकां थंय मेळटलें. जे बार्देश सायड म्हण किंवा उत्तर दक्षिण गोंय अशें आमकां ते हें करून वयतले, जेणे करून आमकां उदकाचो प्रॉब्लेम येवचो ना. त्याच बरोबर उदक आमी कशें स्टोर करूंक जाय हें आतां आमी धरणां आतां बांदपाक कॉमेस केल्लीं आसा. थँक्यू. बाबा रे, हांव आमदार जावच्या 5 वर्सां पयलीं तो बंगलो रेडी आसलेलो. तो पयलीं रेडी जाल्लो. तो आतां कशें आतां सबजुडीस आहा, ताका आमी कांय करूं शकना. पण एकूच लक्षान घेवन चला, तो मोडलो जाल्यार फक्त राजेश फळदेसाय मोडटलो. आनी म्हाजो तो दुसरे तरेन म्हजो पर्याय म्हणून चालू आसा. ते आतां कितें उलोवन दाखयना, कारण ते कोर्टान आसा, ताका लागून हांव चड उलयना. पण मोडलो जाल्यार राजेश फळदेसाय आनी BJP सरकारच मोडटलो. आनी हे तुमकां जितले म्हणजे थोडे दीस रावा तुमकां कळोन येतलें. बाकीचे कोण हेंचे कडेन 5 पयशांची कामां जायना, कांय ना, बेश्टे बॉब मारपाचें, लोकांनी भडकून घालपाचें. जें आयज पळय BJP सरकार आमचो डेव्हलपमेंट करता, ओल्ड गोवा हें उलयना ते. ओल्ड गोवाच्या बंगल्याचेर उलयना. बंगल्याचें परमिशन कोणी दिल्लें? कशें आसता, नाक दामल्यार तोंड ओपन जातलें म्हणून उलयना. परमिशन कोणी दिल्लें तें पयलीं पळया. आनी हांव आमदार जावच्या 5 वर्सां पयलीं तो रेडी आहा आनी आयज तो कोर्टान आसा. ताका लागून आमी चड तेजेर भाशा करप सारकें जायना. ओल्ड गोवा जेन्ना आमी एक्सपोजिशन केलें, 400 कोटी मोडले आमच्या सरकारान आनी नंबर 1 जालें, आख्खे वर्ल्डभर गाजलें. हेजेर कोण तें उलयना. बरें जालें अशें म्हूण कोण चडशें उलयना. आख्खे वर्ल्ड म्हणटा नंबर 1 जालें.
इतले आमचे गोंयचे साहेबाचे जे लोक 1 कोटींनी लोक येवन थंय दर्शन गेल्यो 85 लॅक्स लोक येवन गेले करोडभर लोक येवन गेले हे कोण उलयना इतले बरें सुंदर जालें पुलीस डिपार्टमेंटान कितें बरें काम केलें मुख्यमंत्री सातत्यान थंय मिटींग घेत आसलेले आमी सातत्यान थंय पळयताले एक कचरो असो एक बारीक सुद्दां कितें पडोंक दिलें ना कागदाचें सुद्दां पण म्हणून त्या बंगल्याच्या विशयाक आमी चड उलयनाका बंगल्याचो राजेश फळदेसाय मोडून तुका दाखयतलो तो दाखयतलो केन्ना मोडटलो थोडे दीस राव आतां कोर्टान आहा न्हू थोडे दीस राव तेजेर फूल म्हणजे चालू आसा कितें करपाचें आहा पळय तें सगळें चालू आसा डोंट वरी हे कोणीच चिंता करपाची गरज ना हांव करून तुका दाखोवन मागीर तुमकां हांव प्रेस कॉन्फरन्स जातलें न्हू जातलें म्हणजे हांव जे पळय कितें उलयता न्हू तें 100% जातलें मुख्यमंत्र्या कडेन चर्चा म्हजी चालूच आसता केन्ना केन्ना म्हयन्यान आमी बसता जे फक्त कोर्टाक घातले कारणान आमी मातशें पाशेस काडून आसा आसता तेजे वयल्यान तुका कळोंक जाय बाबा कोण ते